दिवचल सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळा वतीन दिवचलच्या अवर लेडी ऑफ ग्रेस हायस्कूल आणि शांतादुर्गा हायस्कूलात नाल्लाच्या चुट्टापासून सजावट करपाविषयी कार्यशाळा घडून हाडली। कार्यशाळेत विद्यार्थ्यांनी वाटो घेतलो। थंय कलाकार रामकृष्ण गावडेन नाल्लाच्या चुट्टापासून वस्तू कशो तयार करच्यो हे प्रात्यक्षिक केले। माडाचो उपयोग जाता अशें दिसलें जाल्यार भुरगे ते माडाचे कॅर घेतले आनी लायतले। अशें थोडेशे तकलेन आयले म्हणून नरेश कडकडे सर हांगासर एक्टीव आसा आनी ह्या भुरग्यांक हांगासर एवेलेबल केले। तेंचे खातीर चुट्टां जी आसा ती आमचो गोकुळदास आसा पळय ताणें काल एवेलेबल केली। कठीण आसता न्ही, पावस जेन्ना पडटा तेन्ना थोडेशें कठीण आसता आनी म्हाका म्हाजे सायडीन म्हाजे केरी घर सो थंयच्यान म्हाका हांगासर हाडपाक ट्रान्सपोर्टेशन बी खूब लागता आनी तें मागीर परत म्हाका खंय तरी एड करचें पडटा जे तांकां आमकां आतां शिकयतात तें खूब म्हत्वाचें आसा। म्हणजे आतां ह्या जगान थर्माकोलाचो खूब यूज जाता। तेच्या शिवाय जर आमी हे चुट्टांची कितें डेकोरेशन करपाक गेले ते खूब युजाक पडटलें आनी बरें बी दिसतलें। थर्माकोल यूज करीत जाय ते मागीर फाल्यां काळार ती जळयतलें आनी तेजें पोल्यूशन जातलें, पूण चुट्टांचो चड पोल्यूशन जायना। सो हें खूब हेल्पाचें आसा आनी हितून एक नवीन अशी हॉबी सुद्दां येता की कितें शिकपाक मेळटा। मागीर कितेंय बी युजाक आमी अशी आयडियाज आमचे काडून आमची कितें तयार युनीक करूं शकता। सो इतकेंच हांव उलोवंक शकता ह्या वर्कशॉपा बद्दल। माझे नाव केवा सुदीप च्यारी, हांव आवर लेडी ऑफ ग्रेस हायस्कूलान शिकता। आमी माडाच्या पानापासून खुबश्यो गोष्टी करूं शकता। थर्माकोल आमी यूज करूंक जायना, आमच्या पर्यावरणाक खूब हानिकारक। आमी आयज हांगा फर्स्ट टायम आयला, पूण आमकां पानापासून खूब कितें दिश्टी पडटा तें म्हाका पण खूब बरें दिसलें। हार्ड तरी आसा पूण करपाक इजी, हार्ड दिसता पूण करपाक इजी। अशें जर आमी करीत रावत जाल्यार आमच्या पर्यावरणाक नुकसान जावचो ना। थर्माकोल आमी यूज करूंक जायना।
गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार.